शारी भागातल्या जमीन सर्वेक्षणात दवर्ली दिकरपाल पंचायतीचो आस्पाव करपाचो निर्णय सरकारान घेतिल्ल्यान आयतारा जाल्ल्या ग्रामसभेत बोवाळ जालो. 10 वर्सां आदीं असो यत्न जाल्लो तेन्नाय लोकांनी विरोध केल्लो आनी आतांय पंचायत वाठारांतल्या भूसर्वेक्षणाक दवर्ली दिकरपाल नागरिकांनी ग्रामसभेत विरोध केलो. पंचायतीचे हक्क काडून घेवपाचे यत्न सरकार करता. गरजेची परवानगी दिवपाचे अधिकार फक्त सचिवांक दिवन कायदो दुरुस्ती केल्या. आता पंचायत क्षेत्राचो पालिका क्षेत्रात आस्पाव केल्यार हाचो सगळ्या नागरिकांचेर परिणाम जातलो अशें थळाव्यांचें म्हणणें. To the Director of Settlement Land and Records हाचे बाबतींत सर्वे करची म्हणून पब्लीक नोटीस येयल्ली, पब्लीक नोटीस येयली. सो ते प्रमाण म्हाका ते हांवें ते खंयचे तरी पेपर हें केलें आनी हांवें ते फायंड आवट काम केलें. आमगे बॉडी मिटींग जावना, कॅबिनेट मिटींग जावना, पूण लोकां पयले हितून कॉन्फिडन्स घेवपाक जाय. आमी एक स्पेशल ग्राम सभा काडली. सो ती सर्वे कितें जावपा मे बी ती आमकां जाता आसली, इफेक्ट जातली आनी आमगे क्लोज टू the municipality आहा ती. सो मे बी ती आमकां ट्राय करता आसतले मुन्सिपालिटी घालपाक. आनी जरी तर आमकां मुन्सिपालिटी जर घाले जाल्यार आमकां म्हाका दिसता तें आमगे लोकां हें जावपा ना, कित्याक आमगे विलेजी आनी लोकां जाय ते भाशेन लोकां पंचांक जावं सरपंचाक मेळपाक सवलती मेळपा ना एक फावट मुन्सिपालिटी आनी तांकां डिफरंट हें जातलें. सो त्या खातीर आमी ही ग्रामसभा घेतलेली आनी ही ग्रामसभा लोकांक सगळ्यांनी उपोज केल्लो आसा. म्हाका दिसता हाजेर सरकारान खंय तरी लक्ष घालपाक जाय, कित्याक सगळ्या हातून सेक्रेटरी काम करूं कम्फर्टेबल कितें जाता तो ना जाल्यार हातून एटलिस्ट सरपंचा तरी ऑप्शन आसताली ते इनकम सर्टिफिकेट, मागीर दुसरे. सो म्हाका दिसता हेजेर कितें तरी सगळे पंचायतीन कारवाय करपा जाय आनी हेजेर मुखार येवपा जाय. आसा तशें पद ते दवरपाक सरपंचाक रायट दिवपाक. जरी तर सगलो रायट सेक्रेटरी, सेक्रेटरी गव्हर्मेंट सर्वंट, ताका सगळी बाबतीन खबर आसना गांवची कोण कितें कितें तें सगळें. सो एटलिस्ट आमी एज अ सरपंच म्हणून बोर्ड मेंबर कन्फर्म करता, ते प्रमाणे लोकांचे कितें काम करून दिता. आमगेले हिंगाय ओपोज आहले सगळ्यांक लोकां गेले. सो ती म्हाका आतां एक आमी गेले तेवूय आमी ओपोज केल्ले आसा. आनी फुडाराकूय आमगे आतां नेक्स्ट आमगे 24 बॉडी मिटींग, कॅबिनेट मिटींग जाल म्हणटकीर 8 तारखे परतून ग्रामसभा, ते एकूय आमी डिस्कशन करतले आनी गव्हर्मेंट फायंड आउट करतले हें सर्वे कित्याक कितें डिटेल सगळें. सो आमकां स्पश्टपणे लोकांक सांगपाक मेळटलें.